आयज आमी बागेवन तोमास आकीन हाची परब करता. हो बागेवंत 12व्या शेंकड्यांत डोमिनिकान ऑर्डराचो, डोमिनिकान ऑर्डर आमच्या गोंयांत आहा. खंयसर आहा आतां? डोमिनिकन ऑर्डर आमच्या गोंयांत आसा. खंयसर? Orlim. Orlim church is given to Dominican priest. आनी खंय खंयसर आहा? मोयरा. 2 सुवात्यांनी आहा डोमिनिकन पाद्री. आनी मोयरा सिमनार आहा तांची, सिमनार डोमिनिकन. हे ऑर्दीचो पाद्री तो, डोमिनिकन ऑर्दीचो पाद्री. चडशें जिवीत ताचें बरोवप, आनी ताचें बरोवप आमी सिमनारेंत शिकता. जे पाद्री जाता तितले आमी शिकता आनी शिकता. आनीक ताचें बरोवप, बरोवच्या दिसांनी सुरवातेक सांगलां, कितेंय करचे आदीं जाय तो वेळ सांतिस्मा फुड्यान तो सादतालो. इतलो सादतालो की एका दिसाक सकाळचो तो आतां लोक येवच्या आदीं सांतिस्माशी आहलो तो, आनी रोजार कोत्तां कोत्तां साकिस्तांव भितर सरलो आनी तो वाऱ्यार आहा तो ताका देखलो ताणें. हो बागेवंत वाऱ्यार आहा तो ताका देखलो. तर एक खबर आमकां मेळटा. दुसरी खबर, आनी ताणें गीत घडलें तातूंत एर्गम साक्रामेंतूम, संवसाराक कितलें व्हड तें हें गीत ताणें घडलें वेळान बांद. दुसरी, ताणें एक निमणें काम सुरू केलें, सुमा थियोलॉजिका, एक बूक बरोवंक सुरू केलें. जायते बूक ते, जायते बूक. आनी निमणें बुकार पावलो तो बरयता आसतना. आनी एका दिसाक मीस म्हणटा आसतना ताका सर्ग दिसती पडलो. देवान ताका सर्ग दाखयलो. आनी तेन्ना कितें बरयतालो तें बंद केलें. कित्याक हांवें कितें पळयलां तें सर करूंक जायना. हांवें कितें बरयलां तो कचरो, सगलो कचरो. पूण हांवें कितें देखलां तें जाय तें वयर वयर उरता. आनी बरोवपाचो बंद जालो. तें सुमा थियोलॉजिका भयणान बांदू कंप्लीट ना, पूण आमच्या सिमनारींनी आमकां शिकयता. हो सांत आमकां सांती साक्रामेंताचे देवस आमकां शिकयता. कितें सुरू करच्या आदीं जाय तो वेळ आमी ताचेशी सारूंक जाय. दुसरें, आयज आमी जाणा पयलें वाचप सामुएलाचें. आनी सामुएलाचें वाचपाक दाविदाक येस मेळटा, सक्सेसफूल. कितलीं झुजां जिखलो तो, देवान जिखयलो ताका. जायतें बरें ताणें हाडलें आनी देवान बरें हाडलें आनी झुजां बंद जालीं. आनी झुजां बंद जालीं म्हणटकच इल्लो रेस्ट ताका मेळ्ळो, सुसेग कसो मेळ्ळो. आनी तेन्ना चिंतता तो, देवाची आर्क पेट तंबूंत आसा, हांव व्हडले पोलासींत रावतां, हें सारकें ना. हांव पोलासींत आनी तो तंबूंत रावता, हें सारकें ना. आनी नातान प्रवाद्याक सांगता, हांव ताका एक घर बांदतलो, देवाक एक घर बांदतलो, तेंपल बांदतलो. आनी नातान ताका सांगता, तुका दिसता तें कोर. हें म्हणटच तेच राती देव नातानाक दिसती पडटा आनी सांगता, दाविदाक सांग, जो ताराव तूं घेतला तें करिनाका. तुका घरां बांदूंक हांवें विचून काडूंक ना, तुका विचून काडला जंय तूं मेंढरे राखतालो थंयसरलो हांवें तुका हाडला आनी पातशाय केला. पातशाय केला आनी पातशाय करतच इतलीं झुजां तूं जिखलो, एक पूण झूज तूं पिड्यार जावंक ना. आनी आयज तुका कसल्यो आडखळ्यो ना. हें कित्याक केलें? तुका घर बांदूंक तुवें हाडूंक ना, हें तुका गोराबो, गोर आहा आनी गोराबो आहा. बरें आमचें घर इतलें बरें सारकें, पूण भितर गोराबो आहा तो सुसेग ना, कित्याक उपकारता? घर आनी गोराबो आहा, घरान घराबो रावता. म्हणटच तुका हांवें विचून काडला आनी विचून काडला जेजूचो घराबो घडोवपाक. तुजे तान जेजू येतलो, तुजे तान जेजू जल्मतलो, तुजे राजवटेचो जेजू जल्मतलो, इस्रायल परजेन जल्मतलो. हें तुज्या मनान घालता, तूं ह्यो वस्तूंत पडनाका. कोणें बांदलो तेंपल? देवाचो तेंपल कोणें बांदलो मागीर? सालोमान ताच्या पुतान बांदलो. तिसरी आयज ओपार भयणान बांदो आमी आयकल्या. देव जेजू पयलो देवस्थानी देवस्थानी भोंवतालो, पूण लोक वाडलो, इतलो वाडलो की देवस्थानान जागो ना. मागीर दोयऱ्याचेर गेलो, दोयऱ्याशीं गेलो आनी थंय ओडें आपणाचो पुलपीत केलो आनी लोकांक बसूंक लागलो. आनी आयज वपार सांगली ताणें, लोकांक समजता ते भाशेन, आमी वस्तू कोत्ता ते भाशेन. वंपी वंपूंक गेलो, थोडें बी वाटेर पडलें, थोडें बी कोडपी जमनीर पडलें, कोणें बी कांट्यांनी पडलें आनी कोणें बरें बी थोडें बी बरे जमनीर पडलें. वाटेर पडलें तें सुकण्यान येवन खेलें. कोडपा जमनीर पडलें तें खोलाय ना म्हणटच तें सुकलें. कांट्या जमनीर पडलें तें ताका चेपून मारलें. आनी बरी जमनीर पडलें तेणें एकाक 30, एकाक 60, एकाक 100 ताणें फोड दिलो. तर वाटेर पडलें तें जावन आसा मनीस हें देवाचें उतर मानून घेतात, आयकतात तेन्ना रोकडो देंवचार येता. जेन्ना बरें बरें देवाचें मेळटा तेन्ना देंवचार येता, रोकडोच तें ताचें मनांतलें काडटा अशें सांगता आमकां. जें कोडपी जमनीर पडलें तें उमेदीन मानून घेता देवाचें उतर, उमेदीन, पूण पाळां नात ताका. कोडपी जमनीर म्हणटा पाळां नात, म्हणटच रोखडेंच हें उतर ना जाता. तिसरे जमनीर पडटा तें कांट्यांनी पडटा. हें कांट्यांनी पडटा तें चड आमकां राट्यो संवसाराच्यो, चड आमचे हुस्के संवसाराचे हें उतर देवाचें दामून दवरता आनी पीक जायना. आनी चवथें सुवातेर आहा तें जीं आपणाचें काळीज रितें करून देवाचें उतर आयकतात, पाळटात, आपणाक लायतात आनी फोड दिता, एकाक 30, एकाक 60, एकाक 100.